घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. John chapter 15 verse 7 जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान अविस्वर 15 ओळी 7 आमकां भोव आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा. म्हळ्यार देवाचे उतार अशें आमकां म्हणटा की तुमी मुजे थंय रावशात जाल्यार तुमी मुजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात तुमकां ते मेळटले. परतून एक कडेन वाचचे आमी देवाचें उतर म्हणटा पळय. तुम्ही म्हजे थंय रावतात जाल्यार तुमी मुजे थंय रावतात जाल्यार रावशात जाल्यार तुमी मुजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतात जाल्यार म्हजी उतरां हर एक दिसा देवाची उतार आमच्या जिवितांत रावून आसा गे. म्हणजे मगच्या न्हू 2 वर्सां जावन आमी पळयलां कितलेय लोकां आज आमच्या जिवितांत देवाचें उतर वाचता पळया सांतांचें जिवीत हर एक सांत देवाच्या उतराचे बळवंत जावन रावले. तांच्या जिवितांत कश्ट आमच्यान की चड आयला. तांच्या जिवितांत दूख आमच्यान की चड आयला. हर एक कडेन तांचे दिश्ट त्या सोम्याचेर आमी चिंतूंक पुरो तांकां कोणूच नासली. त्यातीर ते एक सुरे कशें जियेत आसले तशें जिवन तांणी सॅक्रिफायस केला जावं पुरो. न्हय म्हज्या मगचे न्हू हर एक दिसा आमकां भाग्यवंतपणाक देव आपोवन आसा. हर एक दिसा तुवें एक सांतीन जायची म्हणून देवाची ती मांडवळ जावन आसा. परतून वाचची आमी तेच उतार. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार म्हज्या मगचे न्हू देवाच्या भायर आमच्यान कितेंच करूंक जायना. एक उडास दवरूंक जाय आमी हांव तें करता हांव हें करता हांव तशें करता हे म्हजी भुरगीं हे म्हजे घरदार हे म्हजे पयशे हे म्हजे बँक बॅलन्स हे म्हजे ना. हांगा म्हणटा परतून वाचची आमी तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार म्हजी उतरां हर एक म्हजी उतरां तुमच्या भितर रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी त्या दाळा तुमी कितेंय मागयेत तुमकां ते मेळटले. तुमकां मेळटले. मुखार आमी ते स्पोर्ट्स तुमी यथेश्ट फळ दिवन तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता रे. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू आयचो एक शेनवाराचो दीस आमी देवाच्या महिमे खातीर जिवंक जाय.
कित्याक अरे आमच्या खातीर आमचे तरी जियेता आमी जिवनच्या आमच्या भुरग्यां खातीर जाल्यार तुमी कोणा खातीर जियेता म्हण कोणा कडेन विचारलें जाल्यार हांव म्हज्या घोवा खातीर जियेता हांव म्हज्या बायले खातीर जियेता हांव म्हज्या भुरग्यां खातीर जियेता जायते फावटी आमी देवाची महिमा प्रगटणी करच्यान हर एक दिसा देवाच्या उतरान बळवून जावन जियोंक जाय. आज पळय म्हज्या मगचे न्हू एक अपुर्बायची जेसिंता म्हणल्या भयणीची बॅरीन तावन ताची टेस्टिमनी आयकया अपुर्बायची टेस्टिमनी. ताच्या दुयेच्या सासूमाईक 5 वर्सां पयले कॉलन कॅन्सर आसले. आतां परतून ते वयर पडले कॅन्सर आनी जेन्ना देवाचे उतार ताणें वाचूंक सुरू केले देवाचे उतरान ती बळवून जाली. ती निराश जावना ह्या फावटी कॅन्सर आयिल्ल्या वेळार ह्या फावटी कॅन्सर आयले म्हण ती कश्टान रडोन बसूंक ना. ताणें चिंता देव आमच्या पक्षान आसा ताचें उतर आमच्या जिबेर आसा ताचें उतर आमकां धैर्य दिता ताचें उतर आमकां बळ दिता ताचें उतर आमकां सकत दिता. म्हणजे मगचे न्हू एका इस्रायल जावन एका भयणीन म्हाका शेअर केल्ले अपुर्बायची घडीत म्हाका उडास आसा. ब्रदर आमच्या घरांत एक उतरप्रायची पिड्यान पडली आनी तिका मोर्च्या तणीर आसता आसतना सगळीं तिच्या घरा येताली आनी ती उत्तेजन दिताली आनी म्हणटाली की कांयच ना तूं घट्ट आसाय तूं स्ट्रॉंग आसाय तुका कांयच जायना. आनी लास्ट म्हणशेर सगळीं येताली सगळीं सगळ्या मोगाची मनीस आनी भयण ती बारी बारी अपुर्बायन सेवा करताली. ही म्हणटाली ताका कांयच ना देव तुज्या सांगात आसा एलोयम गदोल देव व्हरतो देव तुज्या सांगात आसा. ही तांचे आयकून ही म्हणूंक सुरू केलें आनी म्हज्या मोगाचे न्हू ती मोरता पर्यंत इवन 12 वरां स्वास सोडला दिसता मोरता पर्यंत हांसूनच ब्रेक आनी शांत रितीन मरण पावलें. तिका मोरता म्हणी कळीच जावना. एक लोकांचें उलोवणें लोकांचें उत्तेजन. जर म्हज्या मोगाचे न्हू आज संवसारी मनशाचें उलोवणें इतलें सकत आसत जाल्यार देवाच्या उतराच्या महिमेक कितें व्हडली सकत आसची ना गी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे हे टेस्टमनी आयकत आसतना आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पूर्ण भरोसो दवर म्हज्या मोगाचे न्हू बापाच्या महिम्या खातीर हर एक दीस जियोवया आनी म्हणया आमची खंत आमी पयस करया आमची इराय बेसराय आमी पयस करया. देवाची उतर आमच्या सांगात आसा स्वयं देव देवाची उतर म्हणल्यार स्वयं देव. केन्ना तूं देवाची उतर 10, 15, 20, 25, 50 फावटी उचारताय तेन्ना म्हज्या मोगाचे न्हू देवच तुज्या जिवितान काम करता. तुजी शिरो अस्कत जाल्ली ती परतून काट्यान भरता. तुका नाका जाल्ले इरारे भोगताय जावं फुरो कितें करचें देव ते कंटिन्यू ते उतार तूं म्हणटा आसतना देव स्वयं तुज्या मोती भितर काम करता आनी म्हणटा पुता 2 घंटे तो चिंतून आसाय ती वाट न्ही हीच ती वाट हाचेर तूं चलोन वच हांव तुज्या सांगाता आसा. सांगाता म्हणी आमी प्रत्येक तरां तुजेर हांव विस्वास आसूं तुजेर हांव पाती येता. तूं म्हज्या सांगाता आसतलो धनी जावन आसाय तूं म्हाका राखून व्हरतलो म्हाका सांबाळून व्हरतलो देव जावन आसाय म्हणून एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी विस्वासान त्या सुम्या उसान म्हणया वेळार जेजू मोगाळा तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा कश्टाची मोडा म्हजेर आयिल्ल्या वेळार हांव भियोवची ना हांव कांगाल जावचें ना हांव चंचल जावचें ना. म्हज्या देवाचेर पूर्ण भरोसो दवरून जियेतली कित्याक म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा म्हजो देव म्हाका राखून आसा म्हजो देव म्हाका सांबाळून आसा. परतून म्हणया तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पाती येता म्हज्या जेजू दयाळा. तूं म्हाका राखून व्हरतलो जावन आसाय तूं म्हाका सांबाळून व्हरतलो जावन आसाय तूं म्हज्या लागीं आसचो देव जावन आसाय. तुजे उतार बळवंत ते सदांच जिरोवंक म्हज्या काळजांत दवरूंक म्हाका सकत लाभय बळ लाभय सुम्या. जेजू तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय जेजू तूं इश्ट म्हज्या मोगाचो जावन आसाय सुम्या. अरे घडी म्हाका राखून वचचें तसलो जावन आसाय सुम्या.
म्हाका सांबाळून व्हरचें तसलो तूं जावन आसाय जेजू. तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय जेजू. तूं इश्ट म्हज्या मोगासो जावन आसाय सम्या. हर एक वेळा हर एक घडी तुज्या सांगता दैर सणी नासतना तुज्या सांगता एक सम रावूंक म्हाका आदार कृपा बळ लाभय म्हणून तुजे परतून मागता. तुजेर हांव पाती येता म्हज्या जेजू. आज तुजेर पूर्ण म्हजो भरोसो दवरता. तुजेरच म्हजी तिश्ट कांचोन रावता. हांव हालसो ना जेजू. तूंच म्हजो आदार. तूंच म्हजें सर्वस्व. तूंच म्हजें कोटे. तूंच म्हजो आसरो. Psalm chapter 46 verse 7. दळभराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळभराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळभराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. ह्या सकाळच्या वेळार जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळभराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. पळया म्हज्या मोगाच्यान पळय जेसिंताची बॅरेनची टेस्टमनी आमी आयकुया. आमचो भावार्थ त्याच जेजू तें घट करा. आज उरलेल्या मनशा लागीं जेजूचेर आमचो भरोसो घट करया. हांव मायकार उलयता म्हजेर न्हय. त्या सुम्यान हर एक घडी त्या सुम्यान जावं ताका महिमा, जावं ताका पदवी, जावं ताका होगळा, ताच्या उतरांक तो बरें करता आसा. ताच्या उतरांक तो हर एक घडी सुटका सडवून लाभून आमकां नवें जिवीत दिवन आसा. ताणें उतार धाडून आपल्या भुरग्यांक ताणें बरें केलें. उतार धाडून आपल्या भुरग्यांक ताणें बरें केलें. तेच उतार हर एक दिसा तुमी वाचतात आनी तुमीच बरें जाता आसा. त्या खातीर देवाच्या उतराचें बळवंत जावन रावा. आज त्याच जेजू अर्घ दिवया आमी. हांव जसिंता बरेंतांव टेस्टिमनी दिवंक कुशी व्हरतां. म्हज्या दुयेच्या सासू मांयक 5 वर्सां आदीं कोलोन कॅन्सर जाल्लें आनी 5 वर्सां उपरांत परत्याक हुस्कालें आनी ऑपरेशन करचें पडलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी मागलें. आतां ती रिकवर जाल्या. देवाक जावं अर्घ आनी महिमा. दुसरी टेस्टिमनी. म्हज्या सुनेच्या डॅडीक स्टमक ब्लिडींग आनी सेप्सीस जाल्लें. डॉक्टरान ऑपरेशन करीजे म्हणलें पूण वर्ड ऑफ गॉड ब्रदर प्रकाशान दिल्लें तें रिपीट केलें आनी ऑपरेशन नासता तो बरो जाला. देवाक जावं अर्घ आनी महिमा. तिसरी टेस्टिमनी. म्हज्या दुवेक आनी जाव्याक कोवीड जाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर मागलें आनी तीं बरीं जाल्यांत. जेजून आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर इतली व्हडली अजापां केल्ल्या पासून आमी काळजांतल्यान अर्घां दिता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांणी आमच्या पासून मागिल्ल्या पासून देव भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगलोरतावन उलयतां. देवान म्हाका दिल्ल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव आनी म्हजो पती कन्सीव जावंक ट्राय करनासल्ल्या आनी त्या वेळार म्हज्या सासूमाईन डिवायन मर्सीच्या मागण्या विशयान सांगलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले. तेन्ना तांणी Psalm 113 वर्स 9 आनी Psalm 127 वर्स 3 देवाचें उतर दिलें. हांवें तें सदां रिपीट करनासली. फकत 1 म्हयन्यान म्हाका पॉझिटिव्ह रिझल्ट आयले आनी म्हजे प्रेग्नन्सी रिपोर्ट्स पुरा नॉर्मल आसले. देखून म्हाका ह्या भुरग्याच्या देण्या फावो केल्ल्याक आनी बरी भलायकी दिल्ल्याक धन्या देवाक हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. सांगाता म्हणल्यार 5 पासून आमी उसारी आनी सांगाता म्हणया. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटे राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दूताक तुमचे मुखार धाडटलो. Psalm chapter 69 verse 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांची मागणी आयकता. बंदेंत आसल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. बारूक chapter 4 verse 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे. जाणें तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बुजयतलो. जोशुआ chapter 1 verse 5. तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवे आसलो तशें हांव तुजे सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना. हांव तुका सांडचो ना. बारूक chapter 6 verse 6.
कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवय आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळा आयकूया. हांव दुबयंतल्यान उलयतां. हांव देवान म्हाका दिल्ल्या उपकारा खातीर अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक अपेक्षितां. पयलें जावन आसा म्हज्या पासपोर्टाची. म्हजो पासपोर्ट रिन्यूवलाक गेल्लो, तातूंत एड्रेस डिफरंट आसल्यान पासपोर्ट रिन्यूवल करतना मस्त प्रॉब्लेम जाले. पुलीस व्हेरिफिकेशनाक येताना तांणी मस्त डिटेल्स विचारले. ते डिटेल्स दिवंक म्हाका मस्त खूब जाले. पूण हांवें दक्षिणा ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें कंटिन्यूअस सांगून आयली आनी ताचे उपरांत म्हाका पुलीस स्टेशनांतल्यान फोन आयलें की तुजें व्हेरिफिकेशन कंप्लीट आसा, एड्रेस प्रूफाची कांय दुसरी गरज ना, ओके म्हूण सांगलें तांणी. दुसरें जावन आसा म्हज्या पुताची. म्हजो पूत इस्कॉलाक वयताना मस्त रडटालो. हांव वसिना म्हणून हट करनासलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें कंटिन्यू सांगून आयली, आतांय सांगून आसा. आतां म्हजो पूत बरें करून इस्कॉलाक येता, कांय रडिना. देवाक जावन अर्गां आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरो करूं म्हणटा. ताणें आमचे खातीर मागल्याक. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव देवान केल्ल्या सर बरेपणाक अर्गां दिवन म्हजे साक्स दिवंक आशेतां. लास्ट नोव्हेंबरांत आमकां एक घर काडूंक जाय म्हूण आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्ले. तांणी आमकां Psalm 46 वर्स 1 आनी Psalm 40 वर्स 13 दिले. ते आमी सदांच रिपीट करतले जाल्यार आमकां कांयच वाट दिसूंक ना. परत्यान जूनांत पिटिशन गेले. तांणी आमकां एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 आनी Psalm 94 वर्स 14 दिले. ते आमी कंटिन्युअस रिपीट करून आसल्या. सडनली अचानक म्हणले बरी एक घर फायनल जाले आनी एकाच हप्त्यांनी कांयच अडकळ नासतना रजिस्ट्रेशन आनी सर काम बऱ्या तरान जालें. निजाकी देव ताच्या परजांक सोडसोयना आनी सांडसोयना म्हणलें उतर आमचो विश्वास वाडयता. आमचे खातीर मागल्या आनी आमकां देवाचो उतराचो अनुभव करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी काळजांत हांव उपकार बावडटा. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस, हालेलुया, हालेलुया. आयची शिकवण जावन आसा मोठी शिकवण सकाळीच्या वेळार म्हणजे मगच्या न्हू. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 त्या स्वता हान्ना खंती बरी जाली. कित्याक आज आमची खंत पयस करया. कित्याक खंती द्वारे आमी जायते अस्कस जाल्या. खंती द्वारे जायते सकयल पडल्या. खंती द्वारे जायती भाव भयणी आमी पिड्यान पडल्या. खंत जायते पटी देवाची दैवी सगत आमची देवून येवची सुख येते आसता. कित्याक म्हणल्यार खंत काण जायते पटी पळया कितें आमकां एक इल्लेशे हाताक गुळो उठलो कितल्या खंतीन बुडटा हांव, कितल्या खंतीन आरे देवा कितें जालें भियेनाका. देव म्हज्या पक्षान आसा. वसा डॉक्टरा कडेन बरें करून चॅक करा. तो देव तुमकां राखून व्हरता. कित्याक म्हणल्यार जायते पटी म्हज्या मगचे न्हू आमी खंतीनच अशे अर्दे खरगाते आसा. आज पळया हान्नाची जिवीत एकडे पळया आमी देवाची उतर म्हणटा की हान्ना खंती बरी जाली. कित्याक म्हणल्यार तिका तिचीच म्हणल्यार एल्कायनाची अनेक बायल पिनेना. तिका एल्कायनाची अनेक बायल पिनेना. तिका म्हणटाली तूं वांजडी, तुका भुरगीं ना, तुका म्हज्या हर एका वेळा तुका हक्क तुका मेळना. जावं फुडो देवळांत वता आसतना जायतो हक्क तिका उणो आसलो. आनी पिनेना तिका केंटा. पिनेना तिका दुखयता. पिनेना हर एक घडी तिका दुखयता रावता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस अशें घडल्या वेळार ती खंती बरी जावन देवाच्या मुखार बसता. खंती बरी जावन देवाच्या मुखार ती बसता. आनी देवाची आमी एक घडी बरं तुजे साकरणे एक हलकी स्त्री म्हणले की नाका. हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी खंतीन भरलेल्या काळजांत हांव उलयतली. दुखीन आनी खंतीन भरल्या काळजांत हांव उलयतलें. दुखीन आनी खंतीन भरल्या काळजांत हांव उलयतें आसा. हांव उलयतें आसा. एलीन म्हळें समाधानान वच. कित्याक म्हळ्यार थंयचो त्या देवळाचो सगळे पळयतलो एली त्या सुवातेर आसलो. ह्या जागाच्या जाग्यान तो म्हणलो की समाधानान वच. आज कित्याक म्हळ्यार समयाचें समाधान तुका फावो जावं दी. कित्याक म्हळ्यार तसो जेजू तुका राखून दी आनी सांबाळून दी. तुजी खंत बेजाराय आयज तुवें आज देवा मुखार तुजें काळीज तुवें उक्तें केलाय. देवा मुखार तुजें काळीज तुवें उक्तें केलाय. त्या खातीर तुजी खंत बेजाराय त्या देवान पळयला.
म्हज्या मोगाचे न्हू हन्नाच्या जिवितांत आमकां कितें शिकोवंक मेळटा हन्नाच्या जिवितांत फस्ट आमकां शिकोवंक मेळटा की हन्नान पिनेनाक दुरसाले गी ना दुरसो ना एल्कायना दुरसाले गी ना दुरसो ना थंय वचून एलीक दुरसाले गी ना दुरसो ना देवाक दुरसाले गी ना दुरसो ना तिणें इतलेंच तिचें काळीज देवा म्हाका उक्तें केलें आनी दळांतली तुका सिर्फ रडोंक लागली आनी कांयच म्हणूंक ना तिणें कोणाय एका मनशाक तिणें दुरसो ना डॉक्टराकय दुरसो ना वखद दिल्ल्याकय दुरसो ना वखदां ओरिनांतल्याकय दुरसो ना कुटुंबादाराकय दुरसो ना शेजाराकय दुरसो ना फिरगस कुटुंबाकय दुरसो ना कोणाकय दुरसो ना तिणें इवन खंयच्याय व्यक्तीक लेगीत तिणें रागार जावना ती इतलेंच म्हण देवा तुका कळीत आसा म्हजें काळीज बसा इल्लो वेळ लास्ट विकांत हांवें सांगलें बसा लास्ट विकांत दोग जाणां म्हणटालीं म्हाका कितली टेस्टमनी जाय म्हाका ते आपुरबायची खुशी कित्याक म्हळ्यार थोडी जायती भाव भयणी जे किशें आज देवाचे सांगता तशें तुमी करनासात बसा सकाळी वचून उकरिस्ता मुखार बसा मिसेच्या बलिदानान बसा त्या सुमया सांगाता थोडो वेळ आनी उलाय त्या सुमया लागीं सुमया म्हज्या लागीं जायना तुज्यान मात्र तुवें करूंक साध्य आसा कित्याक हांव आसकर तूं एकलोच बळवून आज उतर प्राय जाता येयली तिका भुरगीं ना इशीन पिनेना केण्टे आसा एल्कायन कितले समजोवंक ट्राय करता एल्कायन दोनी सायडीक कितें दोग जाण बायलो जाता तितलो ट्राय करता आसा एल्कायन म्हणटा की हांवें तूं केदोळा म्हण सोडलें आसा गे म्हज्या मोगान तूं कितें मुण्यापण जाला गे बट हन्ना म्हणटा हांवें तूं कांयच म्हणूं ना हांव त्या विशयान कांयच म्हणना ती कोणाकच दुरसो ना शांतपणी वचून देवाच्या मुखार बसता आमी जेन्ना खंतीन बसता खंतीन बुडल्या वेळार आनी चड आमी देदोसपोर जाता त्या वेळार म्हज्या मोगाचेर एक कोंत काणी घ्या बसा सुमया मुखार सकाळी उठा वसा इगर्जेन बसा ते जेजू मुखार उलय ते लागीं सुमया खंती बरी काळीज घेवन तुज्या मुखार हांव आयला दुखी जे काळीज घेवन हांव तुज्या मुखार आयला सुमया म्हजी खंत बेजाराय पयस करूंक तुजे लागीं मात्र साध्य आसा पण आमच्या मोगाचेर मार्क चॅप्टर 10 वर्ड्स 46 to 52 कित्याक हन्नाक देवान सोडूना त्या दीस त्या मंदिरान गळिल्ल्या दुखाक रायट आन्सर सामुएल म्हणलो एक भोव भाग्यवान भुरगो देवान तिका फावो केलो देवाच्या मंदिरांत आज जी कितें दुखां गळिल्ली तिणें त्या एकच एक दूख तिचें व्यर्थ जावना जर पिनेना मुखार दोळांत ते दुखां गळिल्ली वय जाल्यार वेस्ट जातालें एल्कायना मुखार दोळांत ते दुखां गळिल्ली जर जाल्यार वेस्ट जातालें आनी शेजाऱ्या कडेन वचून दोळांतले दुखां गळिल्ली वय जाल्यार वेस्ट जातालें तिका करेक्ट कळ्ळें की एकल्यान म्हाका संवसारांत धाडला एकलोच म्हजो आदाराक जावन आसा तोच म्हाका सांबाळटा ताच्याच हातांत आसा म्हजी जिवी साम चॅप्टर 100 वर्ड्स 3 हर एका दिसा हांवें सांगचे उतार म्हाका भोव आपुरबायचे ते उतार जावन आसा वाचचे हेकडे बरं सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया एकलोच देव म्हणून वळखून घे हांवें हर एका दिसा म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा कित्याक म्हज्या मोगाचेर तुमी चिंती नाका तांकां 4 शुटींग करचें इज सिंपल काणी म्हणून न्ही जायते आमकां कश्ट आसा जायते आमकां त्रास आसा हर एक घडी पुरो आसा आनी भायर जायत्यो रिती आसात एवरी मंथ बॉम्बेंत आमकां 3 दीस रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा 3 दीस कंपल्सरी रेसिडेन्सी रिट्रीट आमी सगळे रिट्रीट आमी काणयोन वचूंक आसा तशेंच म्हज्या मोगाचेर ब्रेस्तार हर एक ब्रेस्तार जमत आसा जायते लोक 700 600 थोड्या म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा हजारां वयर लोक आसता मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर पण थंय बॉम्बेंत आउटरीच आनी जायती मांडावळ आसा देवान चलोवन वचचें मनशान न्ही हांव करता म्हज्यान जायना देवान म्हाका इल्लो टायम दिला तो बऱ्या रितीन ताच्या महिमे खातीर खर्च करूंक जाय त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हांव केदार म्हज्या जिवितांत हांवें चिंतचें सुमया तुवें म्हाका थोडो टायम दिला लॉकडावना द्वारे त्या खातीर हांव कोणाक ना म्हण येता तुज्या महिमे खातीर अर्घ दिता वाकणटा तुजे उतार इल्लेशे बरोवसाचे भावार्थाचे कितें म्हाका तुवें शिकयलें तें हांव सांगता आनी येता तितलेंच म्हजें काम म्हज्या मोगाचेर फाल्यां आनी देव आनी कोणाक विसतालो त्या खातीर आमी तें दुखीत जावचें न्ही आमी त्या टेंशनान बसचें न्ही अरे देवा हांव सकयल पडलो की हांव ना त्या खातीर हांव केदार म्हजो जागो हांव करेक्ट चिंते आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हर एक घडी आमची जिवितां पळय साम चॅप्टर 100 वर्स 3 एकडे वाचची सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया ताका कळीत आसा म्हजें आनी तुजें जिवीत तुका थंय दवरूंक कळीत आसा
तुका हांगा दवरून कळसा पळय जोसेफाक पळया म्हज्या मगचे न्हू बापायच्या जाग्यार बऱ्या रितीन मोगान बऱ्या रितीन आसतो जे बाबा सांगता बापाय सांगता भावदूर जाताले बापाय चड मोग करतलो त्या मोगांत आसतो जोसेफ विदीन फ्यू मिनिट्सांनी फोंडांत आसलो बांयंत पट्टू बांयंत आसलो आनी एक थोड्या घंट्यांनी म्हज्या मगचे न्हू इजिप्टाक तो चलोन वचूंक सुरू केलें तेणें खंय तो न्ही खंय वचून लास्ट सगळ्या इजिप्टाचो कारभारी जालो तसलो देव आमचो तसलो देव आमकां राखतलो तसलो देव आमच्या सांगाता आसतलो जावन आसा खंत काण आमच्या जिवितांत कांयच जायना एक दीस तुज्या मागण्याक जबाब आसा म्हणशीन एक दीस तुवें गळयल्ले दुखाक आन्सर तो देव दिता म्हणशीन बरवशान राव विस्वासान राव पातयेन राव एकलोच देव म्हणून तूं वळखून घे कित्याक तो तुका चरयता तो तुका आदार दिता तो तुका चलोन व्हरता आनी तुज्या बळवंत ताच्या बळवंत हातांनी तुका हर एक दीस धरता त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू खंती बरी जायनाका आज खंत तुमच्या काळजाचेर झाडाय घालता खंत रातची न्हीद पाड करता खंत तुमकां दुबळीकाय हाडयता खंत तुमकां पिडेस्त करता त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू आनी फावटी हांव खंतीच्या विशयान सांगता जायती कोटेशन आसा बायबलांत त्या खातीर थोड्या वेळार शांत रावा आमी जायते खंत अयो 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 म्हणून आमच्यान कांयच करूंक जायना त्या खातीर हान्नान चिंतलें आल्ल्यां कडेन बरो वचून सांगच्या बदला हांव येता म्हाका रस जाल्ल्या देवा साम चॅप्टर 100 वर्स 3 परतून वाचया सर्वेच पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसा आमी ताच्याच अधीन आसा ताच्या अधीन तूं एक फावटी रावताय तसोच देव म्हणून वळखून ते पूर्ण पातयेन दवरताय तूं केदींच तुका सोडचो ना पळय एक घडी अनेक वर्स आमी मार्क चॅप्टर 10 वर्स 46 to 52 थंय कुरुडो भारती पळय म्हज्या मगचे न्हू म्हणटा की भारती म्हणटा की जेजू दाविदाचे पुता मुची काकूत कर जेजू दाविदाचे पुता मुची काकूत कर त्या कळीत आसते म्हज्या दोळ्याक एकल्यान मात्र दिश्टी दिवंक शकता ते त्या सुमयान सगळे लोक म्हणटा कित्याक बोमरताय तूं कुरडो जावं फुरो ताका लोक लोटताली जावं फुरो सायडीन दवरताली ताणें कोणाकी आयकोना ताणें एकच व्यक्तीच्या स्पर्शाक या एकच व्यक्तीच्या त्या सत्तेक अनुभव करून रावलो तो म्हणटा की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर आनी व्हडल्यान म्हणूंक सुरू केलें म्हज्या मगचे न्हू लास्ट जेजू थंयच रावलो आनी म्हणूंक लागलो म्हजे नंतर तूं कितें जाय म्हज्या दोळ्याक दिश्ट जाय घे तुज्या दोळ्याचें दिश्ट तसो जेजू आज आमच्या सांगाता आसा आज जावं फुरो आमी जायत्या लोकां लागीं शेअर केला उसारला आज जेजू थंय एक जावं जेजू पातयेया जेजू लागीं सांगा जेजू लागीं उलया तुमचो बरवसो केदीच दंडोळचो ना आनी तसो जेजू तुमच्या आदाराक आसतलो दोळ्या आमच्या धांप्या आमचे हात आमच्या काळजात दवरया परतून म्हणया आमी तुजेरच हांव विस्वास आसुया तुजेरच हांव पातयेता जेजू तुंच म्हजो आदार तुंच म्हजो सर्वस्व आसा जेजू आमची खंत हुस्को बेजार जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आनी म्हणया ह्या वेळार जण कितें सांगता म्हणून हे गायनान भाग घेवन म्हणया म्हाका जेजू हांव विस्वास ना तुजेर जेजू तुजेर पातयेता जेजू तूं म्हजो धनी तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो भरवसो जावन आसा तूं म्हाका केदींच सांगचें आसलो न्हय सुम्या तूं म्हज्या सांगात रावतलो जावन आसा म्हाका सांबाळटलो देव जावन आसा जेजू म्हजें उणेपण पयस करतलो धनी जावन आसा म्हजी काकूत कर जेजू आयसीयूत आसता व्हेंटिलेटर आसता म्हणून तुमी लास्ट स्टेजीर आसल्या आज कंगाल जाल्ल्या कामनांतल्या देदस्पर जाल्ल्या उणेपण अनुभव करता खंतीन बुडल्ल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर सुम्या तूं राखून व्हर आमकां आमी सगळीं आज इराणाच्या खंतीन आसा कशें करचें कशें जातलें म्हणली खंत आमच्या मोतींत आसा जेजू खंत आमच्या तोंड पयस कर बरी भलायकी मोतीक समाधान आमकां लाभय जेजू तुवें मात्र आमच्या मोतीक समाधान लाभोवंक शकताय सुम्या तूं आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर तुजी कृपा आमच्या जिवितार वाळून येवं दी म्हणून तुज्या लागीं परत मागता तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगचे न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आयचो दीस जावन आसा
बँगलोर हलसूर म्हणल्या सुवातेर आज बँगलोरच्या गांवांत व्हड कन्वेन्शन त्या सुवातेर आसतलें. दनपरां 3-3.5 वरां सुरू जाल्लें कन्वेन्शन 8 वरांर मुक्त जातलें. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते एजगत आसतलें. आमचे आर्च बिशप त्या सुवातेर आसतले. म्हाका तुमी कोणी बँगलोरची न्ही बायतो न्ही इवन भायल्या गांवांत खंय आसात इवन बॉम्बे खंय आसात ह्या कन्वेन्शनचे यशस्वी खातीर म्हाका आज आनी फाल्यां विशेषतेन पावसाची मोडां येरां जावच्या खातीर आनी प्रत्येक तरान जेजू आमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. हर एकल्यान थंय आज तोच जेजू वर्त्या सक्त्यान काम करूं दी. अरे पिडे भलायकी लाबून दी, कश्ट परिहार जावं दी. 1 आनी 2 ते आज आनी फाल्यांच्या दिसा तुमी प्रत्येक तरान जण एकल्यांनी एटलिस्ट 3 नामान बरे, एटलिस्ट 5 नामान बरे, ना 10 नामान बरे म्हणूंकूच जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी तुमच्या निरंतर कन्वेन्शनांत मागता तुमच्या खातीर. हर एक लोकांक सांगता तुमची गरजो उबान मागता आसतना तुजी आमी एकामेका खातीर मागया, आमी एकामेका खातीर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 4-5-6 कुंदापूर होली रोजरी चर्च दनपरां 3 ते म्हणल्यार 3:30 3 वरां तावन 3 ते 7 पर्यंत अर्गावाकणी शर्माव मिसाचें बलिदान आनी विशेष तें आराधन येया त्या सुवातेर आसती. 3 दीन एक मोठी रिट्रीट आमी करया. तशेंच पक्षी केरे 6-7-8 एक पक्षी केरे म्हणजे मोठी रितीरेक येया आनी सुमेसो अनुभव आमी जोडून घेवया. विशेष आमचे तर मागा परत 4 टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. हांव कुयेतान म्हज्या पुताक केविनाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हजो पुतो 8 वर्सांचो. ताका जल्मताना तावन हार्टाचे प्रॉब्लेम आसल्यान तो 1 वर्साचो आसतना ताची ओपन हार्ट सर्जरी जाली. मागीर परतून आदल्या ऑक्टोबरांत ताची सेकंड ओपन हार्ट सर्जरी जाली. आमी त्या टायमार प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी आनी सगळे कुटुंबाची आमी दीस आनी रात मागणें करनासल्यो. देवाच्या दयेन आनी बेसांवांनी देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताची सर्जरी बऱ्या तरान जाली. आमी ताची सर्जरी जाल्या उपरांत आतां फाटीं कुवेट आमी आयल्या. आदल्या हप्त्यांत आमी चॅकअप करतना डॉक्टर म्हणा लागलो तांतू 2 होल आसात, आमी ते कॅथेटरायझेशन करून परतून बंद करीचें न्ही म्हूण सांगलें. आमी इतल्या टेन्शनार आसले खालें कशें म्हूण कळना. आमी परतून प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी आमी सगळीं मागून आसल्या. आमी परतून ताचो रिपोर्ट बँगलोर ताची सर्जरी केल्या डॉक्टरा कडेन धाडटाना डॉक्टर म्हणा लागलो की सेन्स करची गरज ना, तो बरो आसा, तुमी गांवाक आयल्या वेळार हांगा चॅकअपाक हाडा म्हूण सांगलें. देवाक हांव आमचेर केल्ल्या उपकाराक हांव अर्गान दितां. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, अडोर यू जीजस. आमचे खातीर मागल्या सर्वांकी हांव काळजांत अर्गां पाठयतां. लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस. Hello, I am from Mangalore. Presently, I am speaking from Arab country. I had many health-related issues, and my job also was not good. So I had put petition to brother Prakash and Steve. They had given me word of God. I was continuously repeating the word of God. Psalm 30 verse 2, Psalm 121 verse 7. And after repeating the word of God, I got good job. Almost around 1 month, I got a good job. And after that, I had a colonoscopy done for my stomach and gastric and irritation problems. My colonoscopy report came normal with minor problem in it. And doctor has given no tablets. He has told without tablets it can be healed. So I thank Heavenly God for giving my report normal and giving me a good job and healing all my health related issues. I thank brother Prakash and his team for praying for me. Thank you, brother. प्रेज द लॉर्ड. हांव उजीर येता. हांव म्हज्या मम्मीची आनी म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हजे मम्मीक पाय, पेंकड आनी हाताचें दूख आसलें. मस्त डॉक्टर लागीं दाखयलें, कांय बरेंपण जावना. म्हज्या आंटीन डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. तें आमी रिपीट करनासल्या. आतां मम्मीक मस्त बरेंपण आसा आनी भावाक कानाचे सायड पळा बरी आसलें. आमी आराधना तवळ भावार्थान मागलें. तें आतां संपूर्ण
तरान गोंड जाला. आमकां मागण्यातय बावार्थ सोडयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी टेस्टिमनी दिवंक गळाई केल्ल्याक बोगसने मागता. अर्गान तुका सुम्या जेजू, उगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. Praise the Lord. I'm speaking from Canada. Last Friday, we were notified that we will be hit by a severe hurricane. I was scared and I put a petition. We were given the verse Psalm 144, Proverbs 29:25, Psalm 16:1, and Psalm 28:8. We repeated the verse. The day the storm was supposed to hit, we weren't impacted much by it. We just lost power for 2 days. And since all our appliances run in electricity, we didn't have heater for 2 nights. And with the small baby at home, we struggled to keep ourselves warm. We prayed that the Lord help us. On Sunday, we got our power back. It was truly a miracle and the Lord truly answered our prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.